महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. बापा काळजांत हांव तुका अर्घ दिता प्रत्येक जावन हो वेळ सोम्या तुवें आमकां दिलाय. ती तुजी बरी खबर आयकोंक परगट जाल्ली जेजूची विशांतली बरी खबर आमकां आयकोंक आज सो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घां दिता. वय बापा परत तेन्ना तुजें उतार आमी आयकोन आमच्या जिणयेंत वय कितें असाध्य आसा तें सगळें सोम्या तुज्या उतरां मुखांत तें साध्य तूं करनासाय. ही तुजी सुवार्थ सोम्या आमकां संतोश हाडून येता, आमकां समाधान हाडून येता, आमचे कश्ट आमचें कितें दूख आसा सगळें पयस करता सोम्या. ही सुवार्थ आयकोंक परत तुवें आमकां एक अवकाश दिलाय. ह्या पासो तुका हांव अर्घां दितां. वय सोम्या ह्या वेळार तेन्ना तुजें उतार परत आमी आयकोंक येता आसतना सोम्या तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांचेर तूं धाड. त्या आत्म्याच्या शक्तीन भरून तुजें उतार आमी परगट करूंक तुज्या सेवकांनी तुजें उतार धैर्यान परगट करूंक तूं आमकां कृपा दी. मात्र न्ही तुजें उतार वाचतल्यांक आनी आयकोन स्वामी आमच्या जिवितांत कश्टांत ती सुवार्थ आमी परगट करूंक जाय, कश्टांत आमी ती सुवार्थ आयकोंक जाय आनी सोम्या खातीर आमी कश्ट सोंसूंक जाय. ही सुवार्थ सोम्या खालतेपण आयकोंक तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुजी उतरां नियाळन जियेतलो. म्हज्या सालीचेर गमन हांव दवरतलो. म्हज्या जिणयेंत तुका हरसितलो. सगळ्या म्हज्या मनान तुका सोदतलो. सर्वेस्परा तुज्या आज्ञा प्रमाणे जियेतलो. तुजे विरोध पताक करिनासें तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव बागोवन दवरतलो. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಗಮನಿಸಿ ನಡೆಯುವೆ, ನನ್ನ ನಡತೆಯನ್ನು ಶುದ್ಧಪಡಿಸಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ಮರಿಸುವೆ. ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಹುಡುಕುವೆ. ನಿನ್ನ ಆಜ್ಞೆಗಳನ್ನು ಕೈಕೊಂಡು ನಡೆಯುವೆ. ನಿನಗೆ ವಿರೋಧವಾಗಿ ಪಾಪ ಮಾಡದಂತೆ ನಿನ್ನ ನುಡಿಗಳನ್ನು ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳುವೆ. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವು ನನಗೆ ದಾರಿದೀಪವು, ನನ್ನ ದಾರಿಗೆ ಬೆಳಕು ಆಗಿದೆ. आमी कितलेय नाका नाका म्हळ्यार ह्या समाजांत आमी जियोंकूच आसा. जावं पुरो थोडे तुमकां हांसयतात, जावं पुरो थोडे तुमकां रडयतात, जावं पुरो तुमकां थोडे आशिर्वाद दितात, जावं पुरो तुमकां थोडे शिराबुस्त घालतात, या जावं पुरो थोडे तुमकां बूध शिकयतात. पूण आमी सर्वांनी सक्कड समाधानेन स्वीकार करी जाय आनी समाधानेन सोम्याची बरी खबर आमी सर्वांनी परगट करी जाय आनी ती मानून घे जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10:17 एक पटी आमी आयकुया. रोमन 10:17. तर संदेश ऐकले निमती भवर्त उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश ऐकूंक मेळटा. संदेश ऐकूंक मेळटा. कोणा विशयांत संदेश? क्रिस्ता विशयांत संदेश. आणि जो कोण क्रिस्ता विशयांतलो संदेश ऐकता तो त्या जिणयेंत तो संतोषान जियेता. हांगा एकच संदेश क्रिस्ताचो संदेश आनी क्रिस्ताचो संदेश ऐकत आसतना आज आमकां कळीत जातलें दूख आसा. कितें आसा? खंत आसा. कितें आसा? रडणें आसा. कितें आसा? बेजाराय आसा. कितें आसा? ह्या सर्वात तुवें आनी हांवें क्रिस्ताक उखलून धरूंक आसा. त्या दाळा जाल्यार तुवें आनी हांवें सांगीत हांव सोम्याचो पटलावदार. देखून हांवें तुमकां सुरू सांगलें कोणी एकलो तुका बेश्टायता, कोणी एकलो तुका कितें म्हणटा
कष्ट दिता या कोणी तुका काय ते शिरप घालता एकलो खाली आशीर्वाद मात दिवन देता आशीर्वाद दिल्ल्या कांय खंत आसा आशीर्वाद तुका दिल्ल्याक कांय खंत कोणी तुका खंय बट तपता ते बट दाखयता ते पूण एकलो बोट दाखयतलो तुका कोण आशीर्वादच म्हणटा पळय ताका एकलो बोट दाखयता पूण तुका शिरापी आसा तुका तीच विता बेश्ट येता जर मगाच्या भावा भयणीनो या सोम्याच्या सुवार्थ्यान तूं भद्र आसाय सोम्याची सुवार्थ म्हळ्यार कश्टांची सुवार्थ आज तुवें कुशी व्हरच्या की सोम्यान तुका कुशी व्हेल्यार सोमी तुका विंचता जाल्यार तूं त्या कश्टान भद्र उरताय जर म्हज्यात कुशेन हांव सोम्याची सेवा करता म्हण आयल्यार कश्ट येताना निंदा अपमान येताना तूं सोम्याच्या सुवार्थ्यान तूं रावंक शकनाय येनसाद आमकां आयकूंक मेळटलें बावश्ट्यान येतलो आमकां बरी आशिर्वादाची उतर दितलो आनी आमी बऱ्यो ताळयो भेटतले आमी मेळटले हे केन्ना सांगचें ना उडास दवरा कित्याक ही सुवार्थांत हांवें तुवें भागीदार जाताना आमी उकली जे सोम्याक मात्र क्रिस्ताक मात्र आमी वयर दवरी जाय ह्या खातीर ही सुवार्थ देखून ते कंतार आसा पळय धडतय तर वसोंक हांव तयार आसा सांगताय तर आयकोंक हांव हाजर आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वसोंक तयार आसा उतर तुजें दिवंक हांव खोशी व्हरता सगळ्या लोकां बरे काबार परगट करता उतर तुजें दिवन खोशी तुजी पाळ तुज्या वाटेन सोलो घुरपा मागता तुजे सोवें सोलोंक हांव आशेता सेवा तुजी करूंक हांव आत्रेकता तुका लागीं सोरूंक तुज्या वेगेंत रावंक तुज्या मोगान जियोंक हांव लालयता उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा तुजी कुशी पाळूंक तयार आसात गी तुमी तयार आसा जाल्यार सोम्याची कुशी तुमकां आतां सोमींत कळीत करतलो हांव कळीत करिना कोण कळीत करतलो सोमींत तुमकां कळीत करतलो समाधानाची संतोशाची बरी खबर तो तुमकां कळीत करतलो देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो सोम्याची सुवार्थ म्हळ्यार संतोश आसा आमी आयकलां वय मू पाद्रेबान आमकां बरें दाखोवन दिलां संतोश आसा वय मू पूण हो संतोश कसो आसा म्हळ्यार तुज्या कश्टांत तुवें संतोश बगत जाय कितें कश्टांत तुवें संतोष बगत जाय ओडो सकाळीं सांगलें न्ही की काल प्रेज इन वर्शीप करतना हांव संतोष न्ही ह्या विनवणी करतना संतोष न्ही काल हांगा मागण्याक आमी हांगा देवाचें आयकतना संतोष न्ही आमच्या जिणेंत हर एक घडी आमकां संतोष आसा जाय बायलो संतोष न्ही बायलो संतोष न्ही बायलो संतोष कसो म्हणच्याक हांव एक ल्हानशी दाखलो दिता एक दादलो ताची बायल एका कडेन रावन वस्त बरें नासला ती बरें एक नव्यान तसो न्हेसल्या आनी दादलो बायल एक म्हणटा तूं रडटाय कित्याक बिरमो दिसली घोवाक कांय कश्ट आसताली रडटाय कित्याक म्हणटाना म्हाका घालूंक वस्तूर खाय्य ना म्हणटा म्हाका घालूंक वस्तूर खाय्य ना म्हणटाना वयर सगळें पडयता तिका न्ही वस्तूर घालूंक खाय्य ना म्हणटाय न्ही गी खाबाट फुल्ल पॅक केल्लें हें खाबाट वस्तूर आसा न्ही गी तें कित्याक घालूंक तुका तें आसा न्ही गी तितलें म्हणटाना तें पुरो वस्तूर पोरनें जालां म्हणटा तितलें म्हणटाना घोव रडता घोवान रडोवंक सुरू केलें युका एकदम शॉक अरे तूं कित्याक रडताय पळया एक चिंताप आसा तूं कित्याक रडताय अशें म्हणटाना तिका सोमात संतोश हाडच्या खातीर बायलेक संतोश हाडच्या खातीर ही म्हणटा तूं कित्याक रडताय हांव इतल्याकच रडतां म्हजी बायल पोरणी जाल्या बायलेन कितें म्हणलें वस्तूर पोरनें जालां हो कितें म्हणटा म्हजी बायल असो अर्थ कितें त्या दाळा ती संतोष पावली एक ल्हानशें घडीत देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर आमकां तें एक घडी न्ही हर एक घडी वय मू हर एका वेळार संतोश हाडटा देखून कशें जेजू सुवार्थ बरें करता आसतना
पळय सोम्याची सुवार्ता कशी प्रगट जाली की म्हळ्यार लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 9 ओळ 50 आणि 57 60 आणि 2 मुसार आमी आयकोवचें जाल्यार ते हेडिंग वास लूक चॅप्टर 9 57 to 62 वास ते हेडिंग वास. जेजूचे पाटलावदार. हां, कोणाच्या पाटलावदार? जेजूच्या पाटलावदार वय मू. हांगा 2 संगती आसात. तुमी ते उतार वाचला वय मू. हांगा 2 संगती आसात. एक संगत आसा कितें म्हळ्यार तो एकलो मनीस आसा न्ही, तो ताच्यात तो कुशेन सोम्या हांव तुजो पाटलाव करता म्हणटा वय मू. आनी एकलो आसा ताका तो पाटलाव करता म्हणना सोमीन ताका आपयता. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 आणि 16 एक वळ वास. जॉन 15:16. कित्याक म्हळ्यार जर तर सोम्यान तुका आपयलां जाल्यार, सोम्यान तुका वेंचलां जाल्यार, तूं कितले 7 पटी पडल्यार या तूं कसो आसल्यार सोम्यान तुका मोग केला जाल्यार तो सोमी तुका केदींच सोडिना. ऐका, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक तुम्ही ना. म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुम्ही भायर सरून वचून फळ दिजय. उरचे तसले फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्या. पळया, हें उरचें तसलें फळ वय मू. कसलें उरता आमी उडोवन आयकलां वय मू. ती पळयतात फळां. हे सगळीं फळां ही कितें आमकां उरचें तसलें वय मू. संवसारांत कितें आसा पळय हें सगळें उरतें. संवसाराचो मोगू, संवसाराचो संतोशू, संवसाराचें खाण, संवसाराचें पिवण, संवसार कितें आसा पळय हें सगळें एक दीस आमी आसता म्हणसर आसता वय मू. आतां हांव जिवंत आसता म्हणसर म्हाका आसता, पूण हांव मेलो मागीर म्हाका आसा तें ना. आतां हांगा आसलें सगळें आमी गेले म्हणटा आमकां तें आसा मागीर ना. पूण हें जावन आसा देवाचें राज. ही जावन आसा सुवार्ता आज आमकां जायचे. आमी संवसाराचेंच पळोवचें न्ही, ती आशाय नाका. आतां वास तेन्ना वास 50 आणि 57 वास. आपली वाट धरून ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागी म्हणालो, वेता इथं हांव तुजो पाटलाव करून येता. पळया, कोण एकलो म्हणटा सोम्याक तूं वेता येता हांव तुजो पाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगले, कोल्याक माटी आसा. हांगा कितें सांगता जाणा न्ही. हांगा जर तूं तुज्या कुशेन या म्हज्या कुशेन हांव सोम्याची सुवार्ता प्रगट करूंक येता, या सोम्याचो फाटलाव करूंक येता म्हणून म्हज्या इतल्याकच हांव चिंता जाल्यार आनी हांव सांगता जाल्यार हांगा जेजू कितें दवरता? कश्ट मुखार दवरता. कितें दवरता? तुवें त्या कश्टांक कित्याक जेजू जाणा तुजें काळीज म्हजें काळीज जाणांक ना. आमचें मन आमचें काळीज सगळें जेजू जाणा. आमी हांगा बसल्यार बसना जाल्यार जेजू कळीत आसा की ना. आमी सांगता पुरो हो भाव हांगा ना, पूण जेजू कळीत आसा की ना. तो खंय आसा म्हळ्यार जेजू कळीत आसा. मनशान कळी करची गरज ना. पूण हांगा पळया, जेजू कळीत आसा, मनशाक कळीत आसा. जेजू कितें म्हज्या विशयान कितें चिंता म्हळ्यार म्हाका कळीत ना, पूण जेजूक कळीत आसा वय मू. हांव मुखार कितें जाता म्हणून हांगा मुखार कितें सांगता पळय. कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक घंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते ते कुंगसयत सुवात ना. ऐकलें गे? सोम्याची सुवार्ता करतल्यांक कांयच ना. एक उडास दवरा. सोम्याची सुवार्ता, सोम्याचो पाटलाव करतल्यांक संवसारांत कांयच ना. अशें आसा जाल्यार तुवें सुवार्ता प्रगट करूंक तयार रावयत. परत इतू वळवास. कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक घंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते ते कुंगसयत सुवात ना. या मनशाक जेजू सांगता. ताणें कितें म्हळें? हांव तुजो पाटलाव करता. जेजून कितें दवरलें? तुका गरी ना, बदीक ना, कांयच ना. परत चवळ परत वच. आमकां समज समजायचें ना तर आमकां ही सुवार्ता कितें कोत्ता. ही सुवार्ता म्हळ्यार आमकां ती खरी खत्री जावं ना. देखून सांगता. कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक घंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते ते कुंगसयत सुवात ना. आसा की जर तर तुका हे सगळें आसा जाल्यार ही सुवार्ता तुका मात्र संवसाराक मात खरी सुवार्ता त्या सर्गेच्या राजाची सुवार्ता ही न्ही. पूण हांगा पळया, जर तर व्हडो भावान हांगा कशें सांगलें तुमी आयकलें की? साक्ष आयकली की? कशी आयकली? कितें तो सोम्याक आशिल्लो ताका सोम्या सवय रावंक जाय म्हणून कुशी वेली, पूण ताका कितें संवसाराक गरज दिता की ना? देव दिता की ना? आज आमकां संवसाराचें गरज न्ही. बगार जेजू म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तुवें हें सगळें तुका कांयच ना. घर ना रावंक तुका कितें कोल्यांक कोणाक कोल्यांक माटी आसात, पूण मनशा पुताक तेय ना. मुखली वळवास. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, पळय आनी एकलो आसा. ताका कोण कितें करता तो म्हणना. हांगा जेजू ताका आपयता. कितें आपयता वास? तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून. पळया, आतां एक चिंता बसा. हांगा जेजूच ताका आपयता. ताचे काळीज
तो फाटी येता विसरता म्हणजे जेजू कळीत असा की ना पण जाल्यार हांगा तो कश्ट मुखार दवरिना हांगा ते कश्ट तुवें ते कश्ट खाण घेवन तुवें म्हजो फाटलाव करीत आमी हे कश्ट सांगून भोंवता ना ह्या फुडा खंयचेय तुजे कश्ट आमी सांगून भोंवचे न्ही हे जेजू कळीत आसा तुजे कश्ट म्हजे कश्ट हांव इतलीं वर्सां येता इतलें काम करता हें सोडटा तें सोडटा कांय सोडल्यार जेजू म्हाका तुवें सगळी जिणी सोडल्यार तें कांयच न्ही एका उदकाच्या थेंब्या बरें मोगाच्या भाव म्हणून आमकां हें कळीतच ना सोम्याच्या सुवार्ते करता ताच्या मोगा खातीर म्हजी जिणी सगळी जिणी सोम्याच्या पांयां जरयल्यार ती उणींच आमी म्हणटा 1 वर्स 10 वर्स 20 वर्सां 25 वर्सां उणींत ती सोम्याच्या मोगा मुखार सोम्यान सोंसले कश्ट एका सेवाकार म्हणून सोंसूं मेळ्ळ्या ते मागीर कसली सुवार्ता आमची कसली सुवार्ता जर एक सेवाक कितें सांगता जाल्यार मोगाच्या एक उडाच दवरा ह्या फुडा कोणचो एक सेवाक याल तरी तुका सांगता जाल्यार ते स्विकार करा वडपा बरी सांगला स्विकार करा आनी त्या दाळा जाता आनी जर तर तुमकां कितें आयको मेळटा सोंसून व्हरा बेश्टें तरी एकामेकाक सांगून भोंवनाकात ही सुवार्ता न्हय तुम्ही चिंतात सुवार्ता काली हांगा परगट उतार दितले मात्र म्हणटात की तुम्ही सुवार्थेन भागीदार वय कितें तुमच्या खातीर हांगा सेवाक दिसता देव आनी कोणा खातीर न्ही आज ही सुवार्ता आतां परत वाचीत तूं वळू साईबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यान पूण ही म्हाका अवकाश दी पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावून दी तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर थंय सर तुवें आनी येवंक वा हंगाम सर तुवें आनी हांवें येवंक आमी काल 1 दीस 7 दीस ते कांयच न्ही आमी 7 दीस काल दनपार सर न्हय पावना आमी सगळो दीस दिल्यार 24 वरां दिसाची दिल्यार पावना ही सुवार्ता तूं सुवार्ता घेताय खंयचेंत कारण ना हें जेजून आपयल्याक म्हज्या कुशन गेल्ल्याक न्ही हांगा जेजू कोणाक आपयता पळय ताका संवसाराची आशा न्ही ताका सोम्याची आशा उरल्याक आसा उरल्याक जेजू सांगना कोणें जेजून विसला जेजून आपयला तांकां सांगता तूं जसो तुवें त्याग करूंक आसा समजलें गी आतां परत वळ तितू वळ वाच पयलींची वळ खंयची वाचली तुवें पूण जेजून ताका सांगलें कोल्याक माटी आसात सुकण्याक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना आनेकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर तवळ ताणें जाप दिली साईबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यान पूण ही म्हाका अवकाश दी मुकली वळू पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावून दी तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर सुवार्थेंत आसाय सुवार्ता परगट करताय सुवार्ता आयकताय खंयचेंत संवसाराचें खाराण तूं मुखार हाडी नाका या फुडा त्या दाडा जाल्यार तुवें संगीत हांव सुवार्थेन भागीदार आसा खंयचेंत खाराण मुखार जायना तस जाल्यांक मात्र जेजू विंचता न्हय जाल्यार तस जाल्यांक जेजूच भायर दवरता सोम्याच्या कश्टाक तूं तयार नाय सोमीच तुका काण भायर दवरता तूं म्हज्या सेवेक योग्य न्ही तूं म्हज्या राजाक योग्य न्ही ऐका तांदून तूं 10व्या वसवरांत मुखार थंय पळय 70 जाणांक जेजू धाडटा वय म्हणून सुवार्ता परगट करूंक पूण मोगाच्या भावा भयणीनो हांगासर कोण त्या सुवार्थेंत सत म्हणटा सुवार्ता भागीदार जाता ताका देवाचें राज आसा म्हणटा ऐका 9 तान वळ वाचता तूं 8 तान वाच 10व्या वसवरांत लूक 10:8 to 11 वाच खंयच्याय शारांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावला म्हणून तांकां सांगा वय परगट करा हांगा तांकां सांगा तांकां तुमकांय देवाचें राज लागीं पावला म्हूण तांकां सांगा पूण खंयच्याय शारांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा आमच्या पांयाक लागलेली तुमच्या शाराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षीक आमी पापडता तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावला म्हणून तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावला म्हणून मात्र जाणा जाया कित्याक तुमकां देवाचें राज आसा तुमी त्या देवाच्या राजाक येवंक तुमी तयार जाय म्हणून जर तुमी ही सुवार्ता परगट केल्ली तुमी आयकून मानून घेता जाल्यार देवाचें उतर परत परत आमकां उलो दिता तुमी देवाचें उतर स्विकार करा देवाचें उतर दिता सेवकांक तुमी दुरसोन उलोवन कितेंय तुमी बरेपण जोडिना म्हणून दाखोवन दिता
एका सेवाकाक देव विंचता जाल्यार तो कळीत आसा, सोम्याक कळीत आसा मगाच्या भावा भयणीनो, कळीत आसा. पळय आवाजवर 9 7 आणि 2 ऐकूया आमी. 7 आणि 2 वळू आवाजवर 9. जेजून ताका सांगले, नंगराक हात दिवन पाटी पळयतलो, नांगराक हात दिवन फाटी पळयतलो, देवाच्या राज्याक योग्य नाही. तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्र आयिल्लें चित्रान तुमकां हांगा आसा की ना? कित्याक ताणी नांगर म्हळ्यार कितें? नांगर कोण? जेजू जावन आसा. जेजू कोणे एक पटी धरला, मागीर एक कश्ट आयले, निंद आयली, अपमान आयली, ताणें सांगलें, हाणें सांगलें, ताणें त्या भावान कितें म्हणलें, ह्या भयणीक कितें म्हणलें सांगून आयकोन पळय तो फाटी गेलो. तो योग्य न्हय, जेजू कळीत आसा की ना? तसल्यांक तांचें चिंता कितें आसलें, हांव सोम्याची सेवा करता, सोम्याक परत करता म्हण आयिल्ल्यांक देवच मागीर बाय दवरता. नांगराक हात धरन फाटी पळयतलो, देवाच्या राजाक योग्य न्हय म्हणटा. देखून जाके वातें जाल्लें घडीत पळया, आमकां तें सारकें कळचें जाल्यार आतां आमी आयकुया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवाजवर 19 वळू 6 आणि 7 ह्या सुवार्तेक गरजेचें उतर मगाच्या भावा भयणो. लूक 19:6 and 7 वाच. जाके सरारा देवून आयलो आणि व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. पळया, जाकेव सरारा देवन आयलो आणि व्हड संतोषान जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. ऐकलें गी? लोक कितें गुणगुणता म्हणून जाकेव फाटी सरले. लोकान गुणगुणलेलें जाकेवान आयकलें की ना? ऐकलें. तो सोम्याक मेळटा आसतना ताच्या काळजाची बोगणां ताणें उसारून घातलीं. पूण काळजाची बोगणां सोम्याक कळीत आसात की ना? कितें ताणें म्हाका लोकांक लुकसाण केलां तें फाटीं दिता म्हणटा कळीत आसलें की ना? ताणें काल सांगिल्लें मात दिल्लें. तर दिवच्या पयलें जेजू ताका कितें सांगलें? तूं आजच आयच्या दिसा ह्या घराक बच्चे योय मू. पळया न्ही कित्याक जेजून म्हळें. हांगा लोक गुणगुणता. आज मगाच्या भावा भयणो कोणीय गुणगुण दित. बरें केल्ल्या की उलयतात, पाड केल्या उलयतात. जर आमी मनशांक मानवाचें जीत आमी मनशांक मानव सोदता जाल्यार आमकां देवाचें राज ना. म्हाका ना, तुमकां आसा तें तुमकां व्हडलें, म्हाका तें ना. देखून हांवें उक्त्यार सांगचें, मान सगळो आसा जे त्या सोम्याक. आमी कितें मगाच्या भावा भयणो आमकां कालच वडोपाद्रा सांगलें न्ही. पळया, कालच एक ल्हान एक घडी तो कितें म्हणटा आमी अन्य धर्माचो यंग ताचें हांवें एक स्पीच आयकलें. स्पीच न्ही, इंग्लिशान स्पीच म्हणटा न्ही. एक ल्हानशें ताचें एक तो असो त्या सोम्याक म्हणजे सर्वेस्पराक तो असो उलयता. हांवें चिंतलें हाका धैर्य कोणें दिलें इतलें धैर्य हाका कशें आयलें? हो तरणाटो असो त्या सर्वेस्पर तो म्हणटा सर्वेस्पराक तुमी कितें म्हण चिंतलां? रुखाक पत्राक तुमी चिंतल्या वस्तूंक तुमी देवकार सोडला. देवाची सृश्टी, देवाची ती अद्भुतां विचित्रां तुमी मनशाक ती समजोवंक साध्य की? एक आवयच्या कुशवांत एक भुरगें कशें जाता, ताका वाडावळ कशी येता, त्या संवसाराक कशें येता. मनीस तो म्हणटा एक मनीस त्या मुये तितलोय न्ही, सगळ्या संवसाराचो पुरो मनीस सरस्वराच्या त्या जाणवया मुखार, देवाच्या जाणवया मुखार सगळ्या संवसारांतलो मनीस एक मुय न्हय म्हणटा. तो एक अनभर्ती म्हणून ताका भावार्थ येयला आतां तो अन्य धर्माचो म्हणटा. अशें तो देवाक एक वयर तो म्हणटा जर हर एकल्यानी सर्वेस्पराक वळखल्यार जावं परत त्या नांवान आपयतात ती नांवाची गरज ना म्हणटा. तो म्हणटा नांवां कोणें दिल्लीं? सर्वेस्पराची नांवां खंयची आसा? जो आसा तसो हांव म्हणटा. तो तुमी ताचें नांव हाचें नांव दिवन तुमी एक एक केलां असो तो सांगता. कित्याक खंय ताणें ताका धैर्य मोगाच्या भावा भयणीनो. आज ही सुवार्ता, असली सुवार्ता मोगाच्या भावा भयणो आज संवसारांत वचत जाय. तो संतोष सामान ताच्या तोंडार कितलो आसा. तो म्हणटा आज हांव संतोशान आसा, आज म्हज्या खऱ्या देवाक हांव वळखलां. तो म्हणटा आज हांव खऱ्या म्हज्या देवाक वळखलां. देवाक खंयचेच मनशान रूप दिवंक साध्य ना. ताच्या हातान ही सृश्टी केल्या, सगळी सृश्टी ताच्या एका उतरान जाल्या. आनी तुमी त्या देवाक कशें सूर्य केला? कोणें? देवान सूर्य केला. आनी तुमी त्या देवाक सूर्याक देव करून बसल्यात. चंद्र केला मनशाक दिसच्या खातीर, मनशाची हर एका वस्तूक दिसच्या खातीर तो चंद्र, आनी तुमी ताका चंद्राक देव करून. असो तो कितल्या
सत्यान तो सांगता म्हणजे म्हाका इतलें आमी एक काय म्हणटात जल्मदान क्रिस्तांव आमकां ही समजणी कोण दिनान नेंगी आज सुवार्ता सोमी अशी असली सुवार्ता तुवें आनी आमी मानून घेवंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो देखून भियेनाकात कश्ट आसतलेच निंदा आसतलेच तुका बगूंक आसा ही सुवार्ता ही ओरिजिनल सुवार्ता पूण तुवें आनी हांवें निराश जावचें न्ही तुवें आनी हांवें पाय फाटींग काडचो न्ही सुवार्त्या खातीर वडो सांगला न्ही त्या सगळ्या सिसांनी तांकां हर एक ताची गोमटी दिली कातर कोरवंतान कातरल्या तांकां पाय वयर गेले असले कश्ट तुका म्हाका मेळ्ळ्या त्या मोगाच्या भावा भयणीनो त्या सुवार्ता तशी मोगाच्या भावा भयणो ही सुवार्ता थोड्यांक कितें जालां म्हणल्यार तुमी पळया थोड्या कडेन काले आशिर्वाद मात्र तुका जिणी बदलचे खंय सुकलाय हांवें परच्या शिकवण्यांत ते दिल्ले उतार हांव कित्याक म्हणल्यार हो मान म्हाका न्ही ह्या वरवीं हांव गर्व जाता घर म्हाका भितर येता कळोंकूच कळना तो एक आसा पळय ह्या मुखांतर तो घर वाडयता वो आमकां कित्याक आमी सोम्या मुखार केदाळे ताणें व्हड जायचें आनी हांवें दीस येता तेन्ना ल्हान जायचें म्हळ्यार अर्थ कितें हांव कांयच न्हय सर्वेस्परा तूं संपूर्ण आमकां चलयता कोण मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमकां चलयता कोण आमी येताना कांय हाडलां तुका कळीत आसा आवयच्या गर्भांतून भायर आयलें तुका कळीत आसा 1 वर्स 2 वर्स तुमचो कळीत आसा मागीर ने कळीत जालां पाटयेच्या वेळार तुका कळीत आसा ह्या संवसार आसतना आमकां कितें दिलां कोणें दिलां तें तर ताच्या मना खातीर देखून ऐका सुवार्ता मोगाच्या भावा भयणो धर्मची कृत्यां अवस्वर 5 वळो 40 आनी 1 40 आनी 2 आयकुया ऍक्ट 5:41-42 पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोषान बरोवन निती सभेतान पाटी पडतले आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले जेजूच्या नांवा खातीर तांकां अवमर्याद मेळ्ळी वय आयकलें मग तुमी जेजूच्या नांवा खातीर तांकां अवमर्याद मेळ्ळी म्हणटा आनी फाटीं सरले ते खंय रावले देवळांत रावले आतां दाखलो आमी हांगा सुद्दां येत वय जर तर तुका या म्हाका जेजू खातीर कितेंय अवमर्याद मेळटा जाल्यार आमी ह्या सभेंतल्यान भायर वयचें की सभेंत रावचें हे सुवार्ता तुज्या म्हज्या गरजा कोण पावता मोगाच्या भावा भयणीनो कोण पावता आमच्या कश्टांत तोच पावता कोणा मुखांत कोणें आमकां ह्या संवसाराक हाडलां तो आमकां राखता घेना म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका तोच राखता तोच सांबाळटा तोच सोडयता मोगाच्या भावा भयणो तर कित्याक तुका पेल्या वयर होंदोन तुवें रावत जाय थोड्यांची चिंता आसा ओ म्हाका तो तसो सांगता कोण ना असो सांगता कोण ना एका तरेची भिरांत तांकां आसता देखून हांगा ही भिरांत आमी काडीत जाय भिरांत तर आमकां ही सोम्याची सुवार्ता परगट करूंक जायना मोगाच्या भावा भयणो ना तर ही सुवार्ता आमकां परगट आयकोनी आमकां जियोंक जायना आमी सगळीं सोम्याच्या हातान ताचीं भुरगीं वयमू आमी सगळीं ताचीं भुरगीं पूण सकाळीं आमी आयकलां वयमू आतां हांव कोणाचो भुरगो देवाचो भुरगो वयमू पूण ताणें पाता केलें ते सारके जाणें होगडायले मागीर ते आत्मीक मरण ताणें हाडलें पूण आनी एक आयलो आतां हांव कोण तो जेजू ताणें आमकां सुटका दिली की ना आमी आतांच्या जल्मांत आसा आतां कोणाच्या जल्मांत आसा हांव क्रिस्ताच्या जल्मांत आसा हांव तर क्रिस्ता खातीर आमी कस आसतना आतां परत तित 1 वळो 40 आनी 1 वळ परत वाच पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोषान बरोवन निती सभेतान पाटी पडतले आयकलें पयलींच वळतीत न्ही पळया न्ही सोम्या खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हणून ते संतोषान बरले वडोन आमी आयकलां वय शिस्त कशें संतोषान बरयल्ले जेन्ना सोमी तांच्या मद्यागात रावलो संतोषान बरले वय जेन्ना जाकेवाक जेजू मेळ्ळो तो संतोषान बरलो आनी जेजू मेळटाना संवसार ताका कितें जालो पयस जालो आज अशें तुका आनी म्हाका जाय देखून पळय मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 5 वळ 11 आनी 12 ऐका मॅथ्यू 5:11-12 मुझे पसत तुमकां अकमान म्हजे पास सगळीं उतरां सारकी मतीन धरा आतां दुसरे खंयचे मतीक हाडनाकात आतां आमकां आसो मेळचो आनी 40 मिनटां पळया कशें देव आमच्या लागीं उलयतलो पळय आनी कशें आमकां धैर्य मेळटलें पळय सोम्याच्या सुवार्थेन रावूंक ऐका मुझे पसत तुमकां तुमकां अकमान सोसोंक दगदनी बगोवंक
आणि सर तरांची गडपाकर तुमचेर आड उलयता ते आयकूंक मेळत मेळा जाल्यार जाल्यार तुम्ही कितले बागी तुम्ही कितले भागी संतोष आणि उल्हास पावा संतोष आणि उल्हास पावा उल्हास पावा कित्याक सर्गरजांत सरकाराजात ऐकलेंगी सारखे समजलेंगी परत ಎಂತ वळवास कित्याक सर्गरजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा नाही मुकले वळ पहिले वळ पहिलेचे वळ म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदनी बगोवंक आणि सर तरांची गडपाकर तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुम्ही कितले बागी कितले भागी संतोष आणि उल्हास संतोष पावा आणि उल्हास पावा कित्याक कित्याक? सर्गरजांत यथेश्ट प्रतिफळ सर्गाराजांत कोण म्हज्या खातीर कोण निंदा अपमान हांगासर बघतात तांकां मात्र त्या सर्गींच्या राजान यथेश्ट प्रतिफळ आसतलो संतोष आसतलो उरल्यांक ना उरल्या हांगा मात्र मान सन्मान देखून आज ही सुवार्थ अशी मगाच्या भावा भयणीनो सोम्या खातीर कश सोसा आयकूंक मेळ्ळ्या ती तुम्ही स्वीकार करा ते कांतार आसा न्ही मोजे खातीर आकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयतना बागी तुमी मोजी परजा मोजे खातीर आकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयतना बागी तुमी मोजी परजा संतोष पावा उल्हास पावा रासा कोरो तुमकां सर्गी राजन गोपान मोजा सदांच तुमकां बसोवंक कोणाक बसोवंक आसा आमकां म्हळ्यार कोणाक आयकोना म्हाका समाज सांगा संतोष भक्तल्यांक कश्ट सोम्या खातीर कश्ट निंदा अपमान कोण सोंसतात पळया तांकां सर्गींच्या राजांत बापा समोर सोम्या सोम्या बसचें भाग मोगाच्या भाव भयणो देखून मोगाच्या माथेवाच्या शुभवाद हांगासर 5 वळदा ती एक ऐकूया नीती पासत नीती बसत दगदनी बघतात ती कितली बागी सर्गींचे राज तांचे नीती पासत तुमी कितें बघता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो सर्गींचे राज तुमचें हांव तुमकां संवसाराच्या राजा विशीं उलयना संवसाराच्या बऱ्यापणा विशीं ती उलयना म्हज्या कुडीच्या बऱ्यापणा खातीर हांव देव घाली एक दिसी मागोवंक ना तुमच्या खातीर मागता पूण तुमी ह्या सुवार्थेक भागीदार जातात तुमकां तुमचें जिवीत हांगांनी हें तात्कालीक इल्लिरूद सुಮ್ಮನೆ अल्लिरूद हें चिंतल्यार पुरो देखून हांगा आसों दी आमकां देवान दिल्लें घर आसा रावंक हर एक फॅसिलिटी आमकां देवान दिल्या वयमू हें दिल्लें कोणें देवान दिल्लें आमच्या घरच्या खातीर तुजें मन पळोवन तो तुका ह्या संवसारान दिता मोगाच्या भावा म्हणून कांय तुका उणें करिना आतां उणें आसा जाल्यार तुवें खंत करची नाका तुका हें कालें हें हांगा थोडे दिसांक टेम्पररी न्हय परमनंट थंय आसा वयमू जाकोबाचें पत्र वचवर 1:2 नानान तरांचे कश्ट आयले म्हूण तुमी भियोवचे नाका खालुगुलू जावचे नाका म्हणटा देवाचें उतर जेम्स चॅप्टर 1:2 म्हज्या भावा भयणीनो नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयलेल्या वेळार ते बागस म्हण लेखी जाय पळय तें एक बागस म्हण तुमी लेखी जाय पळय आमी कश्ट येतना सोम्याक उलो मारता कश्ट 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 हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुका कश्ट आयल्यार तें बाग म्हणचें कित्याक हें बाग तुका थंय जागो आसा की ना देखून हांव धैर्यान सांगता कांय हांव देवाचें उतर मुखार दवरना तितलेंच म्हणजे काळजांत ती 2 उतरां ह्याच गेल्या त्या वर्सा त्या रेतीन म्हाका उतर हांव आयकलां पूण म्हाका तें कळी जावना पूण जेन्ना सोम्याच्या सेवकान तें उतर दिलें पळय तें उतर म्हज्या काळजान अशें रमण गेलें त्या उतरा मुखांत रस्सांव नितळ जालो बरो जालो इतिहासाचें 2रें पुस्तक अवसो 7:14 तुम्ही बरोवंक हाण घेया पळया आनी निर्गमन 23:25 ही उतरां पळया जायतीं उतरां आसात ही उतरां ही 2 उतरां म्हज्या सगळ्या जिविताची बुनयाद जाली मोगाच्या भावा भयणो हांव केदेंच कालू करूं जायना कसली पीड आयल्या रे कितें आयल्या रे म्हाका कांयच ना कित्याक म्हजो स्वामी सदांच बरें करता इतिहासाचें 2रें पुस्तक अवसवर 7:14 वाच आणि ज्या लोकांचेर म्हजें नांव उलो मारला
ज्या लोकांचेर म्हणजे ज्या लोकांना सरस्वराचे नाव उलो मारला तो लोक कलतो जायत जर जाल्यार तो लोक खालतो जाय जाल्यार तू खालतो जाल्यार मात्र खालतो जाय जाल्यार म्हजे लागीं मागीत जाल्यार म्हज्या लागीं जेजू लागीं म्हणजे सरस्वत लागीं तू मागताय जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदताय जाल्यार आनी आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार आपल्यो खोट्यो वाटो अंगासा मगाच्या बाबा आशीर्वाद न्हय ही खोट्यो वाटो तुवें सांडचे जर खोटेपण तुजे आसा जाल्यार तूं बरो जायना हांव बरो जायना तुजे थंय खोट्यो वाटो आसा तूं खोटेपण आसा मेळेपण आसा आनी पाद्रेबान मागाचे ब्रदरान मागाचे तुमी मागाचे कशें बरें जातलें मोगाच्या भावा भयण म्हाका सांगा तुमी जर तुजे थंय देवाचें उतर करून खोटेपण आसा मेळेपण आसा तें सांड आनी हें देवाचें उतर कितें करता मुखार हांव सरगारतावन तांकां आयकतलो तेच ना आयकतलो सरगारता तुजें आनी तांकां- खोटेपण सांडटाना मेळेपण सांडटाना वायट सांडटाना राग द्वेष अहंकार हें सगळें कितें आसा पळय हें सगळें सांडटाना सर्वेस्पर सरगारतान तुका आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो आनी तांकां बक्षितलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो तुजो मात्र न्ही तो तुजो गांव देश बरो जातलो पिड्यांतलो आयकलें देव उतर आयकलें तर या पुढाच्या सर्वेस्पराक मात्र मगाच्या भावा भयण तूं जे थंय आसलें मेळेपण खोटेपण तुवें पयस करीत जाय कोणा विरोध खाली खोटेपण आनी खंयच्या म्हणजे वचनाकात खंय म्हणी तुज्या खालजांत या मनांत एका आंगात आसलेल्या भावा भितर राग आसा जाल्यार तुवें हें उतर आयकून तुका कितें फायदो मेळटलो म्हणून चिंताय तूं हें सोडी जें म्हणटा देवाचें उतर परत परत म्हणटा देवाचें उतर सोम्या खातीर तुवें परची शिकून आयकलें वखसाण्याची देखून जर तुका कितें आयकूंक मेळटा जाल्यार तूं कांय भिये नाका हे सोम्याची देख मगाच्या भावा सोम्यान आमकां देख दिल्या की ना सोम्या कितले कश्ट मेळ्ळा वय मू ही देख तांच्या सिसांनी घेतली काणी गेली ते फाटी सरले देखून मगाच्या भावा म्हणून तांदूळ 12वी ओळ वास कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो दृढ रावता तो मनीस बागीस सई बागीस सई हांगा जायते दाखले आसात कश्टांच्या वेळार त्या सोम्याचेर भद्र विश्वास रावल्ले दाखले जायते आसात असं सांगितलं हांवें त्या म्हज्या कश्टा वेळार हांवें सोम्याचेर विश्वास दवरलो हांगा कितले भाव भयणी आसा तुमी आसात की ना परच्या दिसा भयणींनी मागला सगळे मागतात कळीत आसा आमकां हांगा आसल्या कडे कळीत आसा आमचो विश्वास कोणाचेर आज आमी आयकला कोणाचेर भरोसो दवरीचे सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तुवें बचाव जातलो तुजें घराण्याक कोणा वरवीं बचाव जातलें तुज्या भावार्था वरवीं तुवें दवरलें त्या भावार्था वरवीं सोम्याचेरूच विश्वास खाली बरेपण आसतना गी न्हय कश्टा वेळार पिडे वेळार निंदा वेळार आत्मना वेळार काही सेवकांनी कितेंय सांगलें आपणाक ताणें स्विकार केलें काही म्हणी कोणाचें नांव काण सांगलां गी कित्याक हरी एक हांगाच्या सेवकाची आशा कितें वडो तुमी आयकलां पावलाची आशा कितें तुमचे थंय बरेपण दिसचें तुमी बरें जायचें तुमी त्या सोम्याचे राज जोडीचे म्हणली आशा पावलाक आसली आमकां तित्ताशा मगाच्या भावा भयणो देखून हांगासर देवाची राज परगट जाता तुमी आमी हरी एकल्यांनी ते साश्टाचें जिवीत जोडच्या खातीर सोम्या समें आसच्या खातीर मगाच्या भावा भयणो देखून सोम्याचें उतर तितविता बेंडता सोवरता कातरता की ना उज्या सारकें गाय म्हणजे उतर उज्या सारकें गाय म्हणजे उतर हातोडी फातोरपणाच्या हातोडी सारकें न्ही गाय ल्हानशें काले म्हणटात काले म्हणत ल्हानशे वस्तू गी ल्हानशे भांगाराचे काम करचे हाचे रेडे सुत्या ते गी हातोडी म्हळ्यार कितें चांबडी चांबडी हांगा चांबडी आमी हाडूं ना देवाचें उतर ह्या प्रमाणे तुका म्हाका मेळटा आसतना आमी स्विकार केल्यार एक फावटी फुटोवन दी जावं दी पूण गडसिता कोण गाय करतलो कोण गाय बरो करतलो कोण हें तुका कळीत आसलें जाल्यार मगाच्या भाव भयणो बारी बरें पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 4 वळू 12-16 आयकुया 1 Peter chapter 4 12 to 16 ऐका क्रिस्तावांनी क्रिस्ताव वळखल्यांनी क्रिस्ताव म्हळ्यार क्रिस्ताव वळखल्ली निजाय क्रिस्ताव म्हळ्यार कळीतच ना लोकांक क्रिस्ताव म्हळ्यार कोणाची क्रिस्त हांव अर्थ पळया मगाच्या बाबणो अशें क्रिस्ताव म्हणटल्यांक आयकूंक मेळचे कश्ट कितें आसा ऐका क्रिस्तवांनी सोसूंक आसचे कश्ट मोगाचे न्हू तुमकां व्हरून पळोवच्या खातीर तुमचे वयर आतां आयल्या ती उज्या परीक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात आनी तूं विशेष कांय तुमकां घडता विशेष ना तूं म्हणटा देवाचें तुमी चिंतचे नाका नाका क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावा जाय पळय हें भाग तुमी जर कश्टांत सम्यात तुमी भद्र रावल्या जाल्यार आज तुमी उल्हास पावचे ह्या खातीर मगाच्या भावा भयणीनो पासून क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावा जाय
ताची महिमा प्रत्यक्ष जावच्या वेळी तुम्ही आनीकी चड संतोष भोगून ददोशी जातल्यात. पळ्या मगाच्या भावा भयणो समी कसो उलयता पळय देवाचे तर कशें सांगता पळय. तुम्ही जर कश्टांत बागिता तुम्ही आनीकी संतोष पावतल्यात. संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीतावनो संदेश वत्तू संदेश मगाच्या भावा भयणीनो बरी खबर आहे. आनी मुखार क्रिस्ताच्या नांवा बसोत तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार पळ्या क्रिस्ताच्या नांवा पासून कोणी तुमकां अपमान करीत जाल्यार तुम्ही सुभागी म्हणले का. तुम्ही सुभागी म्हणले का. कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करनासा. कोण असोत मो देवाचो महिमे वदोत मध्ये कोण हो माथ्यावाच्या शुभ वर्तमानात आम्ही ऐकूया अवस्वर 5 वळ 3 आणि 4 वास. मॅथ्यू 5:3-4 वास. आपण दुर्बळी म्हण जाणा आसात ती कितली बागी. कितली बागी सर्गींचे राज पळ्या तांचे तांकां सर्गींचे राज रुदान करतात ती कितली बागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितली बागी. सादी बळी कितली बागी. पृथ्वी जातली तांचे दायज. पळ्या मगाच्यानी देखून अशें आसतना आमी कितें निरासांची गरज आसा की ना. आमी कितें गरज त्या वेळार संतोष पावत जाय वय मू. ಬಳಲಿ ದೇಯ ಮಗುವೇ ಬಾ ದೇವರ ಬಳಿಗೆ. ಬಳಲಿದೆಯ ಮಗುವೇ ಬಾ ದೇವರ ಬಳಿಗೆ. ಕೊರಗದಿರು ಬೆದರದಿರು ನಶ್ವರವಾದ ಈ ಬಾಳಿಗೆ. ಕೊರಗದಿರು ಬೆದರದಿರು ನಶ್ವರವಾದ ಈ ಬಾಳಿಗೆ. ಬಡವರು ಭಾಗ್ಯವಂತರು ಪರಲೋಕ ರಾಜ್ಯ ನಿಮ್ಮದು. ದುಃಖ ಪಡುವವರು ಧನ್ಯರು ಶಾಂತಿಯ ಪಡೆಯುವರು. ऐकलेंगी ऐकलेंगी. जर तर तू आणि हांव सोम्या खातीर सोसून व्हरता जाल्यार मगाच्या भावा भयणो आमी धन्यरू. दुःख पडुवವರು धन्यरू मगाच्या भावा भयणो. आणि फाटी येवन वास. क्रिस्ताच्या नांवा बसोत तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार तुम्ही सुभागी म्हणले का. सुभागी म्हणले का. कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करनासा. देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे ती वस्ती कर. जर तर तुम्ही सोम्या खातीर तुमकां आत्मा मेळटा जाल्यार त्या वेळार तुमचे ती कोणाचो आत्मा आसा. जर सोम्याचो आत्मा आसा जाल्यार तो मात्र खालतो जाता उतार स्विकार करता तो भागी जाता म्हणटा. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6:22. लूक 6:22. मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पासून मनशा पुताचे सोम्याचे शीस जाल्ल्या पासून मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां केंडोन तुमचे नांव सुकोटे म्हण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार नांव खोटेपण म्हळ्यार तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुम्ही कितली बागी. तुम्ही कितले भागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा. आमकां दूख बघूंक सकाळी आज दनपारां मिसाच्या बलिदानात ती शिकोळे कितें तुमकां आयको मेळिल्लें. तुमकां बरी खबर कसली संतोषाची खबर वय मू. हांगा आमकां संतोष मेळटा की दूख मेळटा. हांगा दूख आसा जाल्यार देवाचें उतर तें दूख काडटा आनी तें दूख काडून तुका ती संतोष हाडटा की ना. आज हें जायचें. जर तूं सोम्या खातीर सोंसताय तुका दूख आसा वण्णा तुका देवाचें राज आसा. फिलिपी चॅप्टर 1 28-29 ऐकूया. फिलिपी घरां बरयलें पत्र अवस्वर 1:20 आणि 8:20 आणि 9. दुश्मनाक तुम्ही काहीच भिये नाकात. दुश्मनाक तुम्ही काहीच भिये नाकात. कित्याक हे तुमचे दृढपण हे तुमचें दृढपण देवाचे एक आधार देणे ते ना. तांकां नासाक पूण तुमकां बाचावीक पायतले. तुमकां बाचावी आसा मोगाच्या भाव. देखून दुश्मना तुमकां कोणी कितें सांगता म्हणजे भिये वचनाकात. कित्याक जाणान गी हें उतर कितें सांगता जाणान गी देवाचें उतर. तुम्ही संसाराचे नाही म्हणटा देवाचे उतर. जर तुम्ही संसाराचे जाल्ले जाल्यार संसार तुमचो द्वेष करतो ना. संसार म्हळ्यार कोण. संसार म्हळ्यार कोण मनीस आनी कोण. संसाराचे मनीस तुजो द्वेष कित्याक करता. तूं म्हजो म्हणल्या खातीर तूं सोम्याचो जालाय म्हणल्या खातीर तूं सतत आयलाय म्हणल्या खातीर तूं ह्या संसाराच्या गुलामपणांतल्यान भायर आयल्या खातीर रिती रिवाजी तुवें सांडले म्हूण तुका आज संसार म्हळ्यार कोण. तुजी पिरगत जावं तुजो वाडो जावं तुजो द्वेष कित्याक करता. तांच्या
रितींत रिवाजींत पिरगजीच्या रिवाजींत तूं मेत्ते दर जायनाय म्हणल्या खातीर ते तुजो द्वेश करता वय मू पयलें जावं पर तुका बरें स्मायल दिताले आतां तुका पळयता दिसून पळयता कित्याक ओ आतां हांगा येना वय मू कित्याक आमी कोणा सवय आसा आमी आसा सोम्या सवय आसा पूण सवय आसतना हें सगळें आयकोंक मेळटा की ना हें सगळें आयकोंक मेळटा जाल्यार तुका तूं भागी ना तर ना बरें असेल ना हें सगळें आयकोंक मेळटा ना देखून जो असो शुभ वर्तमान आवस्वर 15 वळ 18 वाच 20 आनी 1 सर पळया जॉन 15:18 to 21 कित्याक म्हळ्यार तुमी संवसाराचे न्हय देखून संवसाराचो द्वेश करता म्हणटा संसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमचे की पयलें म्हजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा तुमी संवसाराची जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो पळया मोग करतो पूण तुमी संवसाराचे न्हय हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुमी संवसारांत मेकले जाल्यात पळय हांव मेकले जाल्यात ह्याच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता ह्याच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता कित्या खातीर द्वेश करता समजलें गी आमी संवसाराचे न्हय देखून आमी संवसाराची साल आमी आदारिना देखून आज पळया संवसार म्हळ्यार इतलें रिती रिवाजांत मनीस इतलो आसा गी तांतले आमकां भायर येवंक थोड्यांक मात हें भाग कोण पळय ह्या रिती रिवाजींतले संवसाराच्या गुलाम म्हळ्यार भायर आयिल्ली मात हांगा आसात उरली काली मोबायलार मात आयकतात जाय पुरते आयकतात देवाचें आयकतात मागीर तांचें करतात तांकां धैर्य पावना पूण तांकांय सोमी हे दीस धैर्य दितलो तांकांय हे दीस सोमी धैर्य दितलो जायत्यांक धैर्य दितलो तुमी जाणात गे पळया जेतना सामुएल पळया थंयसर त्या 7-8 जाणां पुता पैकी कोणाक विंचता देव कोणाक विंचता दाविदाक विंचता वय मू पूण ताच्या पयलें थंय कितले आसात 7 जाण गटमूट आसा वय मू तांकां विंचलें गी तांची नांवां तर मागीर नात पूण दाविदाक कित्याक दाविदाक कोणें विंचुल्लो सर्वेस्परा विंचुल्लो ताका कश्ट नातले गी विंचले मागीर कश्ट नातले गी मागीर त्या सर्वेस्पर विश्वास रो देखून मोगाच्या भावा भयणो तूं सोम्याचेर विश्वास दवरतना तूं त्या सोम्याक लागीं सरतना जायती निंदा अपमान तुज्या कुटुंबांत तुज्या घरांत लागीं जावन तुका आसतले पयस न्हय पयसुलो बरोच आसा पयसुलो तुका कांय दुस्मान ना दुस्मान कोण जाता लक्षिलो दुस्मान जाता हें एक गुडास दवरा लक्षिल्यांक इल्लें दुखता म्हणून तांकां इल्लें कॉम्प्रोमायज करून गेल्यार तूं सोम्याक तूं मानून जी तुका जिवंक जायना सोम्यान विंचून काडलां कित्या खातीर सिसां विंचून काडलें आपणा सांगाता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर आनी सुवार्थेन तुमी भागीदार जावच्या खातीर त्या स्त्रियो पुरो सुवार्थेन भागीदार जाल्ल्यो की ना दीस आनी रात सोम्याची उतर आयकूंक त्या देवाळांत घरांनी ती भागीदार जाली वय मू सोम्याची आनी सिसांच्यो गरजो ती आस्त बोदी विकून तरी खंय कसलो त्याग पळया आनी सांपावल कित्याक म्हणटा पळया न्ही तो कसो ते 7 जाणां तो विंग करता आमी खाणा जेवणाची खबर काडची सारकी न्ही ताका आनी आमी दुसऱ्या मनशां विशया पूण आमी सुवार्ता प्रगतीच्या कामांत मागण्यात आमी वेळ करची आज आसा गे मोगाच्या भावा भयणो ही सुवार्ता अशी जावंक जाय मोगाच्या भावा भयणो जाली ती वळू जाली न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्व 3:14 आयकुया 1 Peter chapter 3:14 जर निती पासत पळय कितलीं उतरां आयकोंक मेळ्ळी वय मू निती पासत तुमकां कितें आयकोंक मेळटा जाल्यार खंत करिनाका म्हणटा तांकां निती पासत तुमकां कांय सुसूंक मेळत जाल्यार तुमी बागीस सई तांकां तुमी भियोवचे नाका तुमी भियोवचे न्ही कलबल जावचे नाका खंगाळ जावचे न्ही क्रिस्त सोमी म्हूण न्ही पुरो इतलें देखून कोणाक तुमी भियेनाका देखून हांगा सांपावल कितें सांगता कोरिंथांकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 12:10 कित्याक तूं कश्ट सोम्या खातीर सोंसताय जाल्यार तूं अस्कत न्हय संवसार चिंतूंक पुरो तूं अस्कत पूण सोमी तुका म्हणटा तूं बळवंत म्हणटा 2 Corinthians chapter 12:10 ऐका तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कत कायांनी बेपारवांनी कश्टां आनवरां दगदवण्यांनी आनी आट्या बिट्यांनी हांव दोशी जाला हांव पळय म्हज्या सगळ्या कश्टान हांव दोशी जाला म्हणटा कित्याक हांव अस्कत तेदना हांव निजायकी शक्तिवंत कोण शक्तिवंत कोण आसलो सोमी ताच्या बगल्यांत रावलो तो अस्कत जालो पळय तो जायते ताणें सोम्या खातीर जायते ताणें सोम्याक दग दिल्लें वय मू पूण उपरांत तो सोम्याची सेवा करून सोम्याक पर्ग करतना ताणें सोंसले कश्ट कोणें सोंसल्या ते ह्या संवसारांत आयिल्ल्यांनी सांपावल उपरांत आयिल्ल्यान कोणें सोंसल्या ते
कोण्णे सोसून तितले तो कष्ट सोसल्यार तो अस्कत नाही, तो बळवंत म्हणलो सौम्या सवे बळवंत वय मू अशें धैर्य घेया मोगाच्या भावा म्हणून ह्या सुवार्थ्यांत जेजूक स्विकार करचें म्हळ्यार अशें धैर्य घे जय. धैर्य घेना जाता गी ना, धैर्य नाल्यार मागीर बेस फुक्कात वय मू. आज सौम्या सवे तुवें आसतना धैर्य मोगाच्या भावा म्हणून आमी धैर्य घे म्हणटा देवाचें उतर. देखून धर्म करत्या आवाजवर 14 19-22 म्हणून आमी आयकोया. ऍक्ट 14:19-22 तशें आसता अंतियोक आनी इकोनियांतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीक ओडलो. लोकान पावलाक पात्रायलो पळया लोकान पावलाक ती पात्रायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शारा भायर ओणवेलो. पळया ती पात्र घडीत पळया ताका ती पात्रायला मेलो म्हूण ताका ओंडवर वतात. ओंडवरचें म्हळ्यार कशें उखलून वालांक ताका कांय म्हण इल्लो जीव आसा जाल्यार ताका ओंडवर मरता की ना तो जाल्यार पळय ताका ओंडवर भायर घालो. पूण शिस्ताचे भोंवतणी एकठांय जाता. आयकल्या मोगाच्या भावा म्हणून कोणी जर एक सौम्या खातीर कश्ट सोंसता जाल्यार तुमी सांगाता मेळून मागणें करता जाल्यार कसलें पळया कितें मुखार घडी वास. पूण शिस्ताचे भोंवतणी एकठांय जाता. शिस्ताचे भोंवतणी एकठांय जाले. तो उठलो आनी परतान शहरांत प्रवेश जालो. पळया तो उठलो की ना. पळया ताका पात्रान मेला म्हणजे ताका ओंडवन ताका भायर घाला. शिस्त सगळे सांगात मागणें करतात आनी तो उठलो. तुमी आयकलां घडीत कितलें वय मू. पेद्रो थंय बंदेत आसा भितऱ्या कुडान ताका चेपलां आनी पयसाचे मागणें चलताले. ताचे सगळे खोडे तुटून पडले, दार वटे उक्ते जाले आनी सीदो तो भायर सरलो. कसलें घडीत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो वय मू. सो मी सुवार्ता पळय पयलें मागणें करतलो. आमी आयकलां वय मू. हां असली सुवार्ता घेवन कितल्या मागीर कितें उरलें न्हू जालें गी. पौलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करना जायत्यांक शिस्त केल्या उपरांत लिस्त्राक, इकोनियाक आनी शेकी फिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. पुरो पळया ते कितें ते सुवार्ता आनी कश्टां वय मू. जर कोणी एकलो सुवार्ता परगट करता जाल्यार कोण ताका कश्ट दिता पळय तो कश्टान पडटलो. देवाचें उतर सांगता कोणीय तो जावन दी मोगाच्या भावा म्हणून. हांगा आसले आमी तुमी जाल्यार पळया आज ही सुवार्थ्यान तुमी भागीदार आसात वय मू. हर एकली सुवार्थ्यान भागीदार आसात. तुमी सुवार्ता भागीदार आसले आनी अशें आसूं नजो. जर सुवार्थ्या खातीर कोणीय कितें सांगतात या वायट सांगतात ती कश्टार पडटा म्हणटा देवाचें उतर. इजाया 66:5 ऐका. आमकां कळीत आसना आमी कितेंय सांगता हांगा जालें मागीर सुरू जालें तांच्या केदाळे मेळचे हे पावलाक उडयले फातर पडले. तशेंच हर एका सेवकान पडचे फातरूच कितें पळय म्हळ्यार तूं बरी आशिर्वादा वेशी जाल्यार तुका फातर पडनात. पूण तूं समाज सत दाखोवंक येता जाल्यार तुका फातर पडटात. सर्वेस्पराच्या उतराक तरतरतले न्हू ताचे उतर आयका. म्हज्या नांवाक लागून तुमचो द्वेष आनी तिरस्कार करतात. म्हज्या नांवाक लागून तुमचो द्वेष आनी तिरस्कार करतात. त्या तुमच्या भावांनी म्हणा आमी तुमचो संतोष पळोवच्या खातीर सर्वेस्पर आपली महिमा दाखव. पूण ते लजीक सांपडटले पूण तूं महिमा जोडतलो. सौम्या खातीर तूं स्विकार करताय तो कोणी आसा तूं सौम्या खातीर जियेताय. आज आमी जियेता कोणा खातीर. आमी जियेताय ते सौम्या खातीर. आमी मरता ते सौम्या खातीर. सौम्या खातीर जियेतल्यांक कश्ट आसात की ना. सौम्या खातीर जियेतल्यांक कश्टाची वाट कस वाट. पूण निमाणे वाट पावलाची वाट कश्टांची वाट गेलो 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 निमाणे तयार आसलो मुकूट हांव जोडतलो म्हणलो बरोवसो तो गेलो धरून गेलो की ना. ताचो उद्देश कितें तो कश्ट कित्याक सोंसतालो. म्हाका हो संवसार म्हाका शाश्वीत न्हय. एक दीस येतलो त्या दीस हांव हांगा सौम्या खातीर कश्ट सोंसता जाल्यार त्या दीस सोमी म्हाका तो कुरो दितलो. आमी ताच्या सांगातात ते दीस येताले मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू येतलो तो ते विशय गोतूच ना. तो न्हिदला मात उठ आनी एक पळया एक चिंता पळया आमकां कळीतच जायना. देवाचें उतर म्हणटा सर्गी सोडून गेलो कोणी ना वय मू. जेजू एकलो शिवाय वय मू. पळय तो एक दीस न्हिदला पुरो जावन न्हिदलो ताका गोतूच ना. तो चिंता म्हळ्यार आमी म्हणचे रे आमी चिंता कितें सकाळीं नाश्त्याक खाले घरचें अशें आमी सांजे न्हिदता वय मू. आमी हांगा न्हिदल्या शिदा गेल्या जाल्यार खंयच्या दीस उठता पळय जावं बरो 1000, 2000, 3000, 4000 कितली हजार वर्सां पळय आमकां सांजे न्हिदल्या सकाळीं उठल्या पर्यंत. आनी त्या वेळार जेजू येतलो तांच्या सांगाता ताच्या येण्याक राखोवन आसले ताच्या खातीर कस आसले आमी ताच्या सांगाता कुरो गेलो आमी मुखार येतलो. इतलेंच एका क्षिणा भितर
आमचे तर रूपांतर देखून मगाच्या भावा म्हणून बिये नाकात हिब्रू 12:2 सुवार्त्या का ते बियोंचेंच नाका या फुडा कोणी बिये नाका सुवार्ता आमकां इतली समाधानाची संतोषाची हिब्रू 12:2 ऐका आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसोया तसो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट हां आपणाक लाभूंक असलेल्या आनंदा खातीर लज मन लेखीन आसतना कुर्साचे मरण मरोंक तो तयार जालो वळ्या मगाच्या भावा भयणीनो देखून हे कश्ट निंदा आत्मान इल्ले आमकां आयको मेळटा जाल्यार ते आमचे बागस देखून हातूंत फाटी येचें न्ही आमी थीर रावचें घट्ट रावचें कोण कितें सांगता सांगोन दी पूण तुजो विश्वास तुवें कोणाचेर दवरलाय खंय तुका मेळ्ळा तो बरोसो कोणें दिला तुका खंय मेळ्ळा गे वाऱ्यार मेळ्ळें आमकां तो भावार्थ खंय मेळ्ळो हांगाच मेळ्ळो देवाच्या उतार वय हे देवाच्या उतार आमकां खंय वाऱ्यार मेळ्ळें कोणें दिलें सेवकान दिलें गी ना आमकां आज ताच्या मुखांत या फादर जेरी मुखांत हें उतर आयकून आज त्या सोम्यात आमी भद्र रावल्या गिना हे रावता आमकां कश्ट मेळ्ळ्यात गिना जर कोणाक कश्ट मेळो ना जाल्यार तुमी ते भागीदार ना कश्ट तुमकां मेळ्ळ्यात खंडीत तुमी त्या सोम्याच्या सेवेंत भागीदार आसात त्या सुवार्थ्यान तुमी भागीदार जावन आसात कश्टांची सुवात ही कश्टांची वाट जेजून गेली वाट सुख कश्टांची वयमू काट्टे सुवात म्हणटा वयमू काट्टे सुवात म्हळ्यार कांटे ते वयमू हां अशें हें जिवीत अशें देखो रोमन 5:3 ऐका परत ऐका रोमन 5:3 वास रोमाकारां बरयलें पत्र वासोर 5:3 तितलेंच न्ही आमच्या कश्ट अणवरांती आमी संतोष पावता पळय आमच्या कश्ट अनवरांत आमी संतोष पावता कित्याक कश्ट अणवरां सोंसणीकायेक वाट करतात कश्ट आनी अनवरां कित्याक करतात सोंसणीकायेक वाट करतात मगाची ही सोंसणीकायेन समाधानेन ही सुवार्थ आमी स्विकार करची वयमू देखून आमी आयको येता परतून फाटी धर्मदूत कृत्य आवसवर 5:40 वास ॲक्ट 5:42 वास आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले देवाळांत बसोन गी वयमू जेजूस सोमी म्हणून ती बरी खबर ते परगट करीत रावले परत वास आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले जेजू खंय आसलो देवाळांत आसलो वयमू लुकाचो शुभवार्त वासोर 20:1 30:7 30:8 लूक 21:37-38 जेजू देवाळांत शिकोवन दिवन आसा ऐका दिसाचे तो देवाळांत शिकोवन आसतलो दिसाचे तो देवाळांत शिकोवन आसतलो पूण सांज जातच शहरा भायर वचून रात सगळी ओलिवेत दोंगरार करसितलो पळया न्ही तो देवाळांत शिकोवन दिवन आसतलो वय मू ती रास परग करतलो देखून वडोळ आमी आयकलें न्ही धर्म करत्या आवस्वर 4 वळू न्ही आवस्वर 6 वळ 4 ऐका ॲक्ट 6:4 आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी आमी आमचो वेळ आनी देवाचे उतार परगट करच्या कामांत आनी देवाचे उतार परगट करच्या कामांत करसिता तुमी हांगा पळोवन आसात न्हू तुमी सगळीं बसून आसात हांगा देवाचे उतार येता देवाचे उतार आमी परगट करना आसा आमी सगळीं मागण्यांत आसा एक सगळें हें महल आहा पळय महल म्हळ्यार मॉल न्ही एक परिसर वय परिसर हे सगळें मागण्याचें परिसर हे परिसर म्हाका हे मागण्याचें देखून म्हणचें थोडो भावानी उल्लेख केलो हे मागण्याचें परिसर आहा पळय ह्या मागण्यांत कितें जायना म्हाकाच्या भावा बीण सगळें साध्य आसा मुखाच्या भाव म्हणून वास जालें न्ही परत तितू वळ वास आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतार परगट करच्या कामांत करसिता म्हळ्यार सावलो कांय गळाय केली की जेतना सोम्याची वळख ताका जाली मागीर ताणें गळाय केली की गळाय करनासतना म्हणटा धर्मकत्या वसवर 9:20 गळाय करिनासतना पळय देवाच्या उतार ताणें परगट केलें म्हणटा पळय सावल गळाय करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पोत म्हणून उक्ते परगट करूंक लागलो ह्या उतराक म्हाकाच जाय म्हणचे की म्हाका उडासूंचे गळाय करता म्हणटा ते उडासून तंत म्हाका गळाय नाका जेजूक मेळ्ळो गळाय नाका ಎಂತ उतार म्हाका मेळ्ळें ಎಂತ उतार मेळ्ळो म्हळ्यार एक शिकोण आशे नाका हो संवसार आदल्या दिसा आयिल्लें शिकोण म्हाका मेळ्ळी थंय मस्कत दुसऱ्या दिसा हें खंतार म्हाका मेळ्ळें पळया न्ही गळायसो करूं फाट टेबड चिंतू ना उपरांत कश्ट आयले की ना आतां आसात की ना आनी मुखार येतले की ना येतात आयल्यार येवन ते आमी स्विकार करी जाय सोम्या खातीर आनी कोणा खातीर न्ही सोम्या खातीर तूं स्विकार करता एक कश्ट तुका जैता वय जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट देवान देंवसराक सांगलें म्हजें तन फळ
देवान देऊन सराक सांगले म्हजे तावन फळ म्हाका आज जैत मेळ्ळे, म्हाका आज जैत मेळ्ळे. मेळ्ळा की ना आमकां? तर कश्टाक बिये नाका, तयार राव. जैत मेळ्ळें म्हणटा मेळ्ळें आनी ना राव, शांत राव, सोसून राव. आनी तुका जिवीत आसा मोगाच्या भाव म्हणून तिमोतीक बरोवन सांपाल दुसऱ्या पत्रांत सांगता पळया, ओळ 4 आवस्वर 4 1 आनी 2 ऐका. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 1 and देवा मुजीर आणि जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्त उजीर ताच्या येण्याची आणि ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दिता. देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द कोण तो? जॉन 1:1 जो शुभ वर्तमान आवस्वर 1 वळ 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवासवे असलो, शब्द देव जावन असलो, शब्द देव जावन असलो. तो शब्द हांगा गाजय म्हणटा. आनी कोणतो शब्द न्ही, तातूंत 14वी ओळ वाच. आणि शब्द मनीस जालो, आणि शब्द मनीस जालो. तो शब्द कोण तो? जेजू ख्रिस्त. आणि कोणचोय न्ही. पाद्र्या वस्ती बरे मायकार आवाज करून सांगता तो शब्द नाही, ते सांगता पाद्र्या हो शब्द नाही. कोण शब्द? जेजू मनीस जाल्लो जेजू. आता फाटी वाच. देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी आणि आकाळी. सुकाळी आकाळी म्हळ्यार कितें? कश्ट आसूं दीत, बरेपण कशें आसूं दीत, कश्ट आयले पण फाटी निसरचे न्ही. सुकाळी आकाळी या कामात मग्न जा. याच कामांत मग्न राव. मागीर सर सोसनिकायेन तांकां बेश्टोवन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. पळया मोगाच्या बाबण अशें जिवीत तुजें बरें जातलें. धर्मकृत्या आवस्वर 17 वळतीर पळया थंयसर त्या सलोनिकांत कितें तांणी तेंच प्रगट केलें, यात सोम्याक प्रगट केलें. पळया एका धर्मकृत्या आवस्वर 17 वळतीर क्रिस्तान कश्ट मरण सोसची आणि मेल्ल्यांतलो जीवन जावची गरज असली म्हूण ताणें तांकां विवर दिलो आनी रुजू करणी दाखयलें. ताणें म्हणलें हांव तुमकां प्रगट करता तो जेजूस क्रिस्त. जेजूस क्रिस्त ही सुवार्ता देखून ह्या सुवार्त्यांत तुवें उमेद घे जय. आज उर्बेन तुवें भरला. सांपाल म्हणटा हांव उर्बेन भरला. आज निजागी तुका हांव सांगता ही सुवार्ता प्रगट कर. हांवूय उर्बेन भरला. हांगा आसले बाब तुमी सगळीं उर्बेन आसता ना, ती कळटा. आज म्हाका स्पश्ट साक्षात रितीन म्हाका कळ्ळें जाल्या एका मनशाचे दोळे जमले म्हळ्यार पळोवनात. कित्याक ही सुवार्ता अशी सुवार्ता मोगाच्या जेजू तूं क्रिस्त म्हणली ती सुवार्ता तूं घेता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो आज ही सुवार्ता पळय. रोमन चॅप्टर 1:15-16 कसो तो सांपाल उर्बेन भरला. आज ही उर्बा तुम्ही दाखय जाय ह्या सुवार्तेक. देखून रोमा शहरांत जियेतल्या तुमकांय ही सुवार्ता प्रगट करूंक हांव उमेदीन आसा. हांव उमेदीन आसा ही सुवार्ता प्रगट करूंक. पळया न्ही आनी मुखार ह्या सुवार्त्या विशयांत हांव लजाना. ह्या सुवार्ते हांव लजाना. आमी लजता हांगा आशिल्ली. आमी कोणे लज जावंक नजो. लज एवढो सांगले न्ही की कितें जावं पडा तांकां इल्लो हांगा कोणी सांगले हांकां दिसता जावं पुरो इल्लो लज दिसता जावं पुरो कोणी काय म्हणटात. कोणी कांय म्हणनात मोगाच्या भावा भयणीन. ह्या सुवार्त्यान दिल्ली लज आयल्यार लजयेन पडल्यार कांय भियेनाकात. तूं कितले फावटी लजयेन पडलाय जाल्यार सोम्याक तूं वयर पळय तुजी लज सोमी काडटा. तुजे कश्ट सोमी निवारता. सोम्या कळीत ना गी या म्हज्या सुवार्तेन भागीदार हांकां इतले कश्ट आसतात. सोमी जाणा या कश्टा वरवीं तूं ती भोंवताय ना जाल्यार तूं थंय पावनाय म्हणलें सोम्या कळीत आसा. आज सुवार्तेक तूं कश्ट काडटाय तूं खंडीत तुवें पावताय. तुवें मागीर साश्टाचो विशय रात दीस मागची गरज ना. तूं सुवार्तेन भद्र राव. पळया न्ही एफेजियन 4:17 वाच. 17-21 सर वाच. एफेजियन 4. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता तुमी ह्या फुडा अणभवत्या बरी जिवनचे न्ही. हें गरजेचें आसा मोगाच्या भाव. आमी इतलें उतर आयकून म्हाका बेजार जावंचे एके पटी कितें म्हळ्यार आमकां कळीत नासतना ओके जायते संगती कळीत ना जातात. पूण कळीत आसून कळीत देवाची इतल्यो शिकोवणी आयकून वस्ती रितीर करन, ग्रोथ रितीर करन, इन्नरिंग रितीर करन आनी सगळ्यो रितीर पुरा करन, डिलिव्हरन्स रितीर करन पुरा जाला. अनुभवार त्या सांगता खान दिनाका म्हूण सांगोनी आयकोनी वळखोनी पुरो जावनी परतून परतून आमी अनुभवार त्या सांगतात कान दिता जाल्यार मागीर कशें आमी भायर येवचें मोगाच्या भावा म्हणून. पूण स्वामी कितें म्हणटा ऐका मुखार ऐका मुखार ऐका. तांचे चिंता सार नातलेले. तांचे चिंता सार नातलेले. तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला. अंधकार पडला. देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. तांचे नेनारपण आनी काळजाची दारूण आयसाका कारण लज मर्याद सांडून
सदिलायच्या जीवनाक कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर दिताना बरें मुखार बसून आयकलां. म्हाका ಎಂತ कळीत देखून म्हाका एके फाटी म्हज्या मतीक आसता सोम्या मुखार बसतात देवाचे उतर आयकतात. वय पाद्री आमकां दाळ सांगता हांव पयले रितीन वस्त करतना मुखार बसुल्लो आज म्हणून घट्ट आसा पूण ह्या रितीन जायते जाण मुखार बसतात रिती करतात मागीर कित्याक पडतात सोम्या म्हण हांव म्हजी चिंता. देखून म्हाका एके फाटी अशें बगचें मुखार बसता हांव आमी वय मुखार बसून पळया न्ही की कांय तरी आमच्या सेवका फादर जेरीन दिल्ली ती शिकोवन ताणें तांचे दाखलो दिता वय मू आमकां कळी जायचे की नाका तर ते एकच बटी केली म्हणटा आमी कितले बटी केल्या म्हणजे दोळ्या म्हाका कितले बटी रितीर करन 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 मागीर आमी त्याच गुलामपणान तेंच करता जाल्यार मगाच्या भावा भयणीनो कशें आमकां जेजूक दुखता की ना आमकां तितलें दुखता जाल्यार जेजू दुखता की ना. आनी मुखार वास लज मर्या सांडून सदिलायच्या जीवनाक तांणी वेंग मारल्या. म्हळ्यार देवाचें उतर आयकतना तांकां मागीर लज येना मर्यादा मागीर सदिलायचें जिवन आमकां जाय जाल्यार जिवन अशें जावन नजो म्हणटा मुखार. आणि सर तरेच्या बुरश्या कामाक आपणाकच ताणें विकून घेतल्या. कोण्या बुरश्या कामाक आपणाकच ते विकून सोडले मागीर कोणीय जाता. कितले म्हाका एके फाटी एक खबर आयकूंक मेळटा संवसारान घडटा पूण आमचें तें सोम्याक वळखल्ल्यान तें अशें घडोवंक नजो. एका काळार घडलां जावन गेलां तें आमकां कांय ना देव बक्षिता घेना हर एकल्याक देवाचें बक्षण आसा की ना पूण देवाचें उतर आयकून आयकून परत आमी जाय म्हणून आमी परतून तशेंच केल्यार मागीर आमकां परतून एक बटन बलिदान आसाय परतून बलिदान ना जेजून एक बटी पटयलां वय मू आमी तें वळखता जेजूचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा कितलें आयकूंक मेळना. आज हांगा हें जिवीत कित्याक अशें परिवर्तन जाता आज तुमचें जीवन कित्याक परिवर्तन जाता देवाचें उतर परतून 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 आयकता आमकां परिवर्तन जाता की ना. बरी साल जियोंक हांव खुशी व्हरता सामी हांव कित्याक आज पयले बटी मुखार परतून तुमच्या मुखार दवरलें म्हाका मात गी तुमकां आसा कोणाक म्हाका मात गी सांगा तशें आमकां हर एकल्या मोगाच्या भावा भयणो ही सुवार्थ आमकां हर एकल्या बरी करता मोगाच्या भावा भयणो. धर्म करता आवाज 17-18 पळया न्ही ती जिवनपणाची बरी खबर आज जेजू आमकां बरी खबर हाडून आयला. तुवें आनी हांवें ना सांगच्या खातीर न्ही देवाचो मोकळी तेवढा आमी आयकलां वय मू पण आयका परत एफिक्युरी आणि स्तोईत तत्वज्ञान्या मदले थोडे ताचे लागीं तर्काक रावले. ओ बडबडो कितें सांगूंक सोदता गाय म्हूण थोडे म्हणटाले. आतां म्हाका तुमी म्हणनाका बडबडो म्हणून वो बडबडो कितें सांगता पूण हेर थोडे वो परकी देवा विशयान गाजयता म्हण दिसता गाजयता कोणा म्हणटात अशें म्हणटाले. कित्याक जेजू विशयांतली आनी जिवंतपणा विशयांतली बरी खबर पावल उक्त्यान प्रगट करतलो. देखून तांणी ताका आरेपायेच्या सभे उचीर व्हेलो आनी म्हळें कसले कश्ट मोगाच्या भावा भयणून पळया न्ही बरी खबर देखून जेजू निमाळ उतर आयकोया माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवाज स्वर 20 आणि 8 18 20 ऐका मॅथ्यू 28:22-28 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा आनी समेस परजांची शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हूण उगडास दवरा. मोगाच्या भावा भयणो हें उगडास दवरा कित्याक तुमचे आमचे सांगाता कोण आसा सोमी आसा आत्म्यावर पर आसा जेन्ना आमी ह्या सुवार्थ्या खातीर कितेंय आमी सोसूंक आमकां मेळटा तुमी खंत करनाका कित्याक सोमी आमच्या बोगल्यांत आसा आत्म्यावर पर तो आमचे सांगाता आसा ताणें बसयलो पळयतलो बापा लागीं मागोवन धरलो पळयतलो आसा तो आमकां राखता सांबाळटा देखून सुवार्थ्यांत जेजू हाडून आयला बरी खबर आमकां सदांच बरी खबर एक दीस साश्णाच्या राजा कोण पायतली हेंच भाग आम्हा सर्वांक देव पाव मागता बापाचे पुताचे आनी पळयत आत्म्याचे नांवी आमेन.